काल हांवें कंप्लेन फायल केल्या. जो चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर आसा आल्तिनाचेर, ताचे कडेन तेजी कॉपी, जो डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर आसा, जो कलेक्टर, ताका मार्क केल्ली आसा. जेन्ना पयर बाय इलेक्शनाक हांव लडटालो तेन्ना म्हाज्या लक्षान आयलें की सट खुबशीं नांवां जी इलेक्शन रोलाचेर आसात ती इल्लिगली आसात. ते मनीस वोटर्स पणजे मतदारसंघाक रावनाक, पूण ते खंय तरी भायर आसा. हांव भोंवता आसतना म्हाका खंयच ते मेळना. खास करून पाट्यार 10 नंबर पार्टान, 14 आनी 16 पार्ट जो आसा बाटल्यांक तो, आनी 15 आनी 18 जो आल्तिनाचेर आसा तो. ह्या भायर बाकी कडेनूय बी अशीं नांवां एनरोल केल्लीं आसात, जे पणजेचे रहिवासी न्ही, पणजेचे वोटर्स एक्चुली न्ही, पूण तेंची नांवां पणजे इलेक्ट्रल रोलांक इन्क्लूड आसात. सो म्हाजी मागणी आसा, कारण सद्याक जो इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाचो प्रोग्राम चालू आसा, अपडेशन ऑफ इलेक्ट्रल रोल, जे समरी रिविजन जो जो आसा तो ड्रायव्ह सद्या चालू आसा, जाका जो रोल जानेवारी 2018 पब्लीश जातलो. सो तो अपडेट जातलो जाल्यार, तो क्लीन जातलो जाल्यार पणजे मतदारसंघात जे इल्लिगल रजिस्ट्रेशन जाल्लीं आसा सर्टन राजकीय हाच्या आशिर्वादान, ती नांवां डिलीट जावपाक जाय, जाल्यारूच तो क्लीन जातलो. सो तेजी मागणी हांवें इलेक्शन कमिशना कडेन केल्ली आसा आनी म्हाका अपेक्षा आसा की ते ताबडतोब हाचेर तेंगेले जे